सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मिनीनो जेजूचे पोरबेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो तिसरो दीस आनीक आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय भाग्यवंत जुजेच्या शेगुणांनी आमची कुटुंबां आमोरीस लेतेसिया कुटुंब करूंक आमचेशी राव. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान पात्रीस कोर्दे बापायच्या काळजा सारको ही अपोस्तोलीक चीट बरोवन भाग्यवंत जुजेचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार हाडलें. एक बापूय कसो आपल्या कुटुंबाक कशे परी ताणें आमोरीस लेतेसिया कुटुंब केलें हें ताच्या गुणांतल्यान स्पश्ट करून दाखयलें. भाग्यवंत जुजे खूब दोयाल आनीक मोगाल बापूय जालो. जाणें देवाचे येवजणेक विस्वाशी रावन ओगेपणीन आपली जबाबदारी पाळून आपलें कुटुंब मोगाचो फोलेर केलो. आमच्याय बापायांनी आनीक कुटुंबाच्या दर एका वांगड्यांनी आसा ती जबाबदारी पाळून आपल्या गुणां उद्देशी आपलें कुटुंब मोगाचें दारजोणें करूंक कृपा आनीक बोल ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. प्रितीच्या इश्टानो, सुरवातीच्या उतरांनी आमचे भयणीन आयचो विशय आमच्या कानार सादयला. भाग्यवंत जुजेच्या शेगुणांनी आमोरीस लेतिसिये कुटुंब आमचे कुटुंब करूंक आमचेशी तूं राव सोमया. दोन लातीन उतरां आयच्या सुरवातीच्या उतरांनी आसली. एक म्हळ्यार आमोरीस लेतिसिये म्हळ्यार द जॉय ऑफ लव. 2016 ह्या वर्सा पाप साहेब फ्रांसिसान हो दाखलो भायर काडलो, अ पोस्ट सिनोडल एक्झोटेशन, आनी मोग दिवन कितली कुशालकाय हा ते दाखोवन केले. दुसरे लातीन उतर जावन आसले पात्रीस कोर्दे. पात्रीस कोर्दे म्हळ्यार द फादर्स हार्ट, बापायचे काळीज. 2019 ह्या वर्सा जेन्ना वरोस पाप साहेबान भाग्यवंत जुजे खातीर भेटयल्ले तेन्ना हो दाखलो भायर काडलो. भाग्यवंत जुजेचे शेगूण जायते, पूण एक चोत्राय धरुया. भाग्यवंत जुजेचे शेगूण फामिलीन दादल्यांनीच बापायनीच आपणावचे हें चिंतचें न्हय. ज्या शेगुणाचेर आज आमी नियाळ कोत्तले हांव ते सगल्यांनी आपणावंक जाता. देवाचे येवजणेक आयतो रावप, ओगेपणाचो गूण आमच्या जिवितान वाडोवप, काळजीदारपणान आपले पोतिणीचो आपल्या भुरग्याचो सांबाळ करप हे फकत दादल्यांकूच लागता काय ना इश्टानो. फामिलीच्या दर एका वांगड्याक फायद्याचे जावं येता. तर आयचो विशय म्हत्वाचो. भाग्यवंत जुजेच्या शेगुणांनी म्हजो कुटुंब, तुजो कुटुंब आमोरीस लेतिसिये, द जॉय ऑफ गिविंग, द जॉय ऑफ लव आसलेल्या कुटुंबा सारको करूया. आनी हे आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता लागीं खालतेपणी ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान मागुया आनी उगडास करुया. जायते पावटी मोग आमच्या कुटुंबांनी दिवचे सुवातेर, मोग आमच्या समुदायांनी दिवचे सुवातेर, मोग आमच्या समाजान दिवचे सुवातेर हांवें बोलतेंच कितें दिलां. तर असल्या आनी दुसऱ्या पातकाचे ह्या वेळार आमी देवा लागीं बोगसणे मागुया.
आनी खोंती बरीत काळसान म्हणुया हांव पातकी सद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून थोडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध ह्या बसत घेवन सदांच सांगवान मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना माग सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया हे तिसरे नोवेन मिनीन जेजूचे करूंक आमकां हे वड आधार दितात. थर्ड वड बागदे आनी थापे ह्या समुदायांनी रावतल्या सगल्यांचेर मिनीन जेजून भरपूर आशिर्वाद घातल्या प्रमाण मागुया. सद पदवेदार देवा आमच्या सोडवणदारा जेजूची आनी ताचे माय मारयेची मोगान आनी विस्वाशीपणान जतनाय करूंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विचलोय. तेच परी जेजूचे गुडार्थ कुळीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलाय. ताच्या आदारान सोडवणदाराचें जिवीत आमचे सवे वाडोत वचूं आनी समेस मनशांक ताची सोडवण पावूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो धीर तुझे सवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच कालतीं जायात, दुलोभ आनी सोंसणिकायेचीं. एकामेकाक मोगान सोसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बानपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यांत तेन्ना एकाच बोरवाशान तुमकां आपयल्यांत. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव. सगळ्यां वयर, सगळ्यां भितर आनी सगळ्यां सवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती मनशां भागी. म्हणुया, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती मनशां भागी. जो मनीस नुस्त्याची बूद घेवन चलना, वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना, तो खरेंच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब,
सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती मनशां बागी. व्हांवत्या व्हाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा पोरमणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोडण्यो सुफोड. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती मनशां बागी. पूण नोश्ट्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावावीन अशें न्हय. ते कोण जाणय, वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पोर राखता, पूण नोश्ट्यांची वाट निसणटणांक पावयता. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती मनशां बागी. उद्गाराक उबीं रावया. उद्गार गीत B10 पेज 27 आमी 7वो श्लोक गायतले. Sui sorespora, sui sorespora, sui sorespora, sui sorespora, sui sorespora, sui sorespora. Devace utorai dotati, Ti subagi, Anitaci koshi tatati, Ti subagi, Sui sorespora, sui sorespora, sui sorespora, sui sorespora, sui sorespora, sui sorespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ते उदिंतीचे विद्वान परत वचना फुडें जुजेक स्वप्नान दिश्टी पडून एका देवदूतान म्हणे, उठ, बालकाक आनी ताची आवय घे आनी इजिप्ताक पळोवन वच, आनी हांव सांगी पर्यान थंय राव. तर हेरोद बालकाक ना करून ताची सोद करचो आसा. जुजे उठलो आनी बालकाक आनी ताची आवय घेवन तेच राती इजिप्ताक पळोवन गेलो आनी हेरोद मोरोसोर थंय रावलो. हेरोद मरतूच देवदूत इजिप्ताक जुजेक स्वप्नान दिश्टी पडलो आनी ताणें म्हळें, उठ, बालकाक आनी ताची आवय घे आनी इस्रायल देशांत परतो वच, कित्याक बाळकाचो जीव काडूंक सोदताले ते मेले. तो उठलो आनी बालकाक आनी ताची आवय घेवन इस्रायल देशांत परत गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या इश्टानो, मिनी जेजूचे परबेक आमी तयार जाता आनी आमची ओत्मीक तयारी फळादीक जावचे खातीर ह्या दिसांनी आमच्या जिवितांत लागू सारकेल्या विशयांचेर आमी नियाळ करता. आयचो विशय जो आमच्या काळजांच्या पोड्ड्याचेर सादता तो जावन आसा भोव म्हत्वाचो. बागीवोन जुजेच्या शेगुणांनी आमचे कुटुंब आमोरीस लेतिसिये कुटुंब कोर सायबा. आनी अशें करूंक आमी प्रयत्न करता आसतना आमचे बरोबर राव. आमोरीस लेतिसिये म्हळ्यार कितें तें तुमकां सांगलें. द जॉय ऑफ लव. आनी मोग जेन्ना आमी वांडटा एक खिरीत कुशालकाय दिसून येता इश्टानो. आनी बागीवोन जुजे नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबांत होच मोग वांडटालो. थोडे शेगूण ताच्या जिवितांतले म्हाका आनी तुका जावं दादलो जावं बायल भोव फायद्याचे आमचे क्रिस्ती जिवीत
आमचे कुटुंबीक जिवीत, आमचे कातोल जिवीत जिवंक जावं येता. पूण ताच्या शेगुणाचेर वेच्या आदीं 3 धाकटुल्यो घडण्यो सांगता. एक दीस एक दिसवड्याचो वावर करपी वेतालो कोणे हाडून ताचेर मोटरसायकल मारली. ताचो पांय मोडलो. मुणचे सुवातेर दुखता आपल्याक, मुणचे सुवातेर मोडलो आपल्याचो पांव. पयलो तो उद्गारलो, म्हजी बायल भुरगीं घरा आसात, हांव दिसवड्याचो मानाय, कितें खातेली ती? हुस्को ह्या दिसवड्याच्या मानायाचो आपल्या दुखीचेर, आपल्या कोश्टांचेर लक्ष ना, आपल्या भुरग्यांचेर, आपल्या भायलेचेर लक्ष हा. बागीवन जुजे हेच भाशेन हुस्क्यान बोल्लोलो मनीस आनी नाझारेताच्या पवित्र कुटुंबान ओगेपणान हो हुस्को ताणें दाखोड केलो. दुसरी घडणी, एका दोंगराच्या वाटेंतल्यान एक दीस एक बापूय आनीक ताचो धाकटुलो पूत वेताले. आनी वेता आसतना तांणी पळयलें की एका जिरकुटान इन अ बुश एक विंचू सांपडलेलो हा, अ स्कॉर्पियन. आनी हो बापूय बोडी घेता आनी त्या विंचवाक सोडोवचो प्रयत्न करता. पूण सोडोवंक प्रयत्न केलेले फावटी हो विंचू ताचेर वीख सोडूंक येता. आनी भुरगो ताका म्हणटा, पाय तूं ताका सोडोवंक सोदताय, मेकळो करूंक सोदताय आनी तो पळय तुजेर वीख मागता. आनी तेन्ना बापूय भुरग्याक शिकयता आनी म्हणटा, बाबा विंचवाचें काम वीख मारपाचें, म्हजें सैम जावन आसा बरें करपाचें. आनी हें म्हणून त्या विंचवाक सोडयता आनी ते दोगूय जाण आपले वाटेक वयता. इश्टानो, एक बापूय आपल्या भुरग्याक खरें मनशाचें सैम कितें तें उदाहरणांतल्यान दाखोड करता. बागीवन जुजे हे भाशेन देवाचे येवजणेक सदांच आयतो आसलो आनी देवाची येवजण ताका समजो नाका. तो जियेलो आनी दुसऱ्यांकूय किरीत भाशेन जेजू जेन्ना ल्हान आसलो, समजो नासलें जेजू सरभोंवतणी सगलें कितें घडटा तें जिवंक, आपूण जिवंक ताणें प्रयत्न केलो. तिसरी घडणी, एका ट्रेनीच्या कंपार्टमेंटान एक भुरगो दोळ्यार ताच्या पॅच मारलेलो आनी एक बापूय दोळ्यार ताच्या पॅच मारलेलो, एका दोळ्याचेर पॅच मारलेलो. दोगूय जाण प्रवास करताले आनी तांचे बरोबर दुसरो लोक कंपार्टमेंटान आसलो ट्रेनीच्या. आनी तेन्ना भुरगो 9-10 वर्सांचो आसतलो. भुरग्यान बापाय लागीं विचारलें भायल्यान आरशांतल्यान पळोवन ट्रेनीच्या, तें कितें? बापूय म्हणोंक लागलो, तें झाड, इट्स अ ट्री. आनी भुरगो फुडें वयता, पाय पाय पळय आनीक एक झाड, पाय पाय पळय आनीक एक झाड. सायडीन एक जाणटी बायल बसून आसली. पयले नेसल्याच पायरट्सांचे भाशेन दोळ्यार कोपो मारला आनी कितें बोबाड सायबा, हें एक झाड, हें एक झाड. पायन ती गुणगुणटा तें आयकलें आनी पाय म्हणोंक लागलो, बाय हो म्हजो पूत काल बसून ताका दिसती पडो नासलें. हांवें म्हजो एक दोळो ताका दिला. आज तो पयले फावटी पळयता झाड म्हटल्यार कितें पळय तें आयकोन जाण आसलो. आनी जेन्ना तो पळयता, जितले फावटी तो म्हणटा झाड ये, खुशाल हांव जाता. कित्याक? हांवें हो म्हजो दोळो जो ताका दिला तातूंत तो खुशाल आसा, तो शिकता. इश्टानो, एक बापूय त्याग करून, सॅक्रिफायस करून आपल्या भुरग्याचें बरेंपण पळयता. पूण तितलेंच न्हय, कोण भुरग्याक कितें म्हणटा तेन्ना बापूय काळजीदारपणान भुरग्याक डिफेंड करूंक रेडी. बागीवन जुजेन कुडी वाटेन किरीत भाशेन बाळका जेजूचो, वाडट्या जेजूचो सांबाळ करूंक काळजीदारपणान तो वावुरलो. इश्टानो, पूण पोत्तून म्हणटा, हांवें एग्जाम्पल, उदाहरणां दिल्या ती सगळीं बापायची. पूण आयचो विशय घरांत आसलेल्या दादल्यांक आनी घरांत आसलेल्या बायलांकूच लागोना. बागीवन जुजेचे शेगूण दर एकल्या मनशान जावं कुटुंबान, समाजान, फिरगोजेन आपणावंक जाता.
आनी आयज म्हाका कुशालकाय भोगता सांगूंक जायती म्हजी क्रिस्तांव बाबा भयणां जावं काळजीदारपणान जावं देवाचे येवजणेक खालती रावन जावं ओगेपणान बरेपण करून आपले क्रिस्ती जिवीत जियेता. तुमचेच मदें कितलीं जाणां आसतलीं तुमचे पासत देवाक आर्गां दिता. पूण थोडीं जाणां आमी घडये आमच्या धर्मा बाबतीन आमी काळजीदार ना. देवाची येवजण म्हजे येवजणे आड वेता तेन्ना तिका फॉलो करपाक म्हजें मन ना. मागीर ओगेपण म्हणटा तें म्हज्या जिवितानूच ना. इश्टानो, आयचो नियाळ आमकां फायद्याचो जावचो. आयच्या वाचपान या, आयच्या विशया बद्दल कितें सांगतात जाल्यार पळोवया. आयचे पयले वाचप बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिठींतले वाचप. क्रिस्तांवांची संख्या वाडत वेताली आनी इगोज मातेचो एक स्ट्रक्चर घडून येवचो आसलो. आनी बागेवन पावलो एफेसकारांक बरोवन कोशे भाशेन इगोज मातेचो स्ट्रक्चर ते आयच्या पयल्या वाचपान दाखोड कोत्ता. म्हणटा जेजू मोस्तो आनी दर एक जेजूचेर पातयेतलो बावतिज्म घेतलोलो मनीस एक सांदो. दर एका सांद्यान एक कुडीच्या एकवटा पासत वावरूंक जाय. मोस्तो खा जेजू हा ताका खालतो रावन. आनी ताच्या आदी म्हणटा हांव सोमयाचो कोयदी. म्हळ्यार कितें? हांव देवाचे येवजणेक खालतो मनीस. म्हाका ती लायक जावं म्हाका लायक जायनाका. मागीर म्हणटा हे पवित्र सोबेंत आसलेल्या दर एका मनशान लानवीक जावंक जाय, खालतो जावंक जाय. कित्याक म्हणटा? कित्याक जायते पावटी म्हजें चिंतप मोगे वागप एके भाशेन, पूण जेजूची शिकोवण, जेजून घडलेले पवित्र सभेची शिकोवण दुसरे भाशेन. खालती हांव, लानवीक हांव ती बांदून घेवंक आनी म्हाका कितें जाय आपस्वार्थाक लागून म्हाज्या ते कुशीन धरूं. आनी हिंगा बागेवन जुजेचो नमुनो व्हरतो इश्टानो. बागेवन जुजेक जाय आसलें आंकुवार मारये बरोबर खुशाल लोगणीक जिवीत जियेल्ले. पूण जेन्ना देवाची येवजण ताका थावी जाता तो आंकुवार मारयेक कुशीन दवरना, पूण पवित्र आत्म्या उदेशी कुसव्यान तिच्या रिगलेल्या भुरग्याक सांबाळटा. आनी दुसरें उदाहरण आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. आमी आयचो गॉस्पल, आयचे शुभ वर्तमान सायबिणीची दुसरी दूख म्हणटा. जेन्ना ती बाळका जेजूक घेवन इजिप्तान पळोवन गेली, पूण हे सायबिणीचे दुसरे दुखीन तिका सांगात दिवंक बागेवन जुजे आसलो. आतां तुमच्या मनांत हाडात, हिंगा हा बागेवन जुजे. आनी बागेवन जुजे देवान ताका सांगलें मारयेक तुजी पोतीण कशी घेवंक तूं फाटीं सरो नाकाय, ह्या भुरग्याचो सांबाळ करूंक तूं फाटीं सरो नाकाय. मांडून घेतलें. देवाचो पूत देवाचे येवजणेक खालती रावलो. पूण एका रातीक ताका गोमोन येयलें हेरोद भुरग्याक मारपाचो हा म्हूण. आनी देव ताका स्वप्नांतल्यान कोडीत कोत्ता, जुजे मारयेक घे, जेजूक घे आनी पळोवन वच इजिप्ता. देवाची येवजण तावी जाली. विचार घोडे येयलो ना येयलो नोको आमी. आरे देवाचो पूत वो, देवान आपल्या पुताक हेरोदीच्या हुकुमशायेंतलो वांटोवंक जायना. पूण देवान सांगलां, कोडीत केला. रातचे राती गेलो, चिंतूंक ना वाटेर ओरोणें क्रॉस करूंक जाय. सालवार जातली मू आमी? वाटेर चोर घोडे आमकां मातशें ना मू? हे आंकुवार मारयेक घेवन ह्या धाकटुल्या भुरग्याक घेवन ही लांबदीक वाट रातची चलोन वचोंक? येयले आसतले मनांत विचार इश्टानो. पूण देवाचे येवजणेक खालती गेलो. इजिप्तांत रावलो. इजिप्तान घोडे तो थोवयाचें काम करून थोड्यो वस्तू करून आपलो परामोस कोत्तालो, आपल्या फामिलीचो परामोस कोत्तालो. थोडो भोव सेटल जालोलो. पत्तो देव ताका कोडीत कोत्ता दर्शनांतल्यान, पत्तो वच म्हूण इस्रायला. हे सोंपें न्हू इश्टानो. आतांच सेटल जाला, आतांच सेटल जालेल्याक पत्तो इस्रायलाक वच. पूण बागेवन जुजे तो शेगूण ताचे बाळका जेजू सरभोंवतणी आनी मारये सरभोंवतणी ताचे जिवीत आनी तो पोत्तून इस्रायलाक येता. आज न्हू जरी तर म्हजो आनी तुजो कुटुंब आमोरीस लेतिस्ये, द जॉय ऑफ लव, मोग दिवपी कुटुंब जातले, 3 बागेवन जुजेचे शेगूण आपणावया. पयलो म्हणटा तो ओगेपण, सायलन्स.
आयज पळयात ओगेपण कोणाक लायक जायना. आमची भुरगीं आज शिकता जाल्यार बसून म्युजीक घालून शिकता. हांव आनी तूं 10 मिनटां ओगेपणान आसले जाल्यार कोण ना, गेली सगळीं भायर, घरान कोण ना, आकांत म्हजेर येता. ओगेपण दर एका मनशाच्या जिवितान गरजेचें इश्टानो. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ओगेपणांतल्यान देव किरीत भशेन आमचे लागीं उलयता. तुमी ब्लेसड सॅक्रमेंटाच्या चॅपलाक भेट दिल्या, तिगा ओगेपणान तुमी तुमचें मागणें केलां. आनी कितले पावटी ह्या ओगेपणान देव तुमचे लागीं उलया. उकडात, पवित्र पुस्तक उकडात. थोडे मोव मेवता आमकां भागीवंत जुजे बद्दल बरयलेले, पूण एक किरीत वस्त पवित्र पुस्तकान एक पासून लायन ना, एक पासून उतर ना भागीवंत जुजेच्या तोंडांत घातलेले. दाखोवपाक म्हाका आनी तुका हो एक ओगेपणाचो मनीस, बोवाडेचो मनीस न्हू, ओगेपणान हुस्क्यान आपले काम करपी मनीस. आनी हे ओगेपण कित्याक गरजेचें जाणा तूं? ओय देव आमच्या लागीं किरीत भाशेन उलयता तें बरें आहा, पूण आतां तूं घरा गेलोय, बायल सारकी चावल्ली हा, भुरगीं सारकी चावल्ली हा, माय पाय तुजो चावल्लो हा, बोबाड मारता, झगडटा. तुवेंय बोबाड मारली जाल्यार थोंडो काबार जातलो काय वाडटलो. आतां ती मातशें कितें म्हणटात पिकार जालेली हा, थोडो वगत ओगीच रावया, थंड जावं दी तांकां. आनी मागीर आमी बरे भशेन सवकसायेन शांत मनान भासाभास करुया. हे भशेन घरांतले समुदायांतले थोंडे सॉल्व जाता इश्टानो. तुय बोबाड मारताय, तोय बोबाड मारता, फायनली कांय जायना. हांव म्हणना की आमी डोरमॅट जावंक जाय म्हूण, कोण येवन धेगसो घालून गेलो, कोण येवन बोबाड मारून गेलो ना, पूण ओगेपणान हांव दाखयता की म्हज्यान बोबाड मारनासतना वस्तू करूंक जाता म्हूण. भागीवंत जुजेचो व्हड शेगूण फकत दादल्यांक ना इश्टानो, सगल्यांक आमकां. दुसरी वस्त, भागीवंत जुजे देवाचे येवजणेक आयतो मनीस. देवाची येवजण कशी गोमता काय म्हाका आनी तुका? ओगेपणांतल्यान जायते पावटी थावी जाता, फामिलीच्या दुसऱ्या वांगड्यांतल्यान थावी जाता, एका स्टुडंटाक टिचरी कडल्यान थावी जाता, एका काम कोत्तेल्या मनशाक आपल्या बॉसा कडल्यान थावी जाता, कोणाक घोडे पादविकाराच्या सेरमावांतल्यान थावी जाता. जायत्या भासांनी देवाची येवजण थावी जावं येता. पवित्र पुस्तक वाचतना थावी जाता. भागीवंत जुजेक जायते पावटी देवाची येवजण थावी जाली. मारयेक तुजी पोतीण कही गे, जेजूचो सांबाळ कर. जेजू जेन्ना 12 वर्सांचे पिरायेर आसलो तेन्ना ताका घेवन तो कितें म्हणटा पळय तो देव मंदिरांत गेल्लो. जुदेवांच्या शास्त्रा प्रमाणे जेजू शेणलो. जेजू म्हणटा ताका आनी ताची आंकुवार मारयेक कित्याक सोदताली म्हाका? म्हज्या बापायच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमकां खबर नासली? घोडी समजोंक ना भागीवंत जुजे. पूण देवाची येवजण, देवाचो पुतवो जेजू सरभोंवतणी ताचें जिवीत मांडलेलें. आतां देवाची येवजण कळोवंक अवघड, पूण ती कळ्ळ्यार पासून पाळूंक एकदम अवघड इश्टानो. पाळूंक देवाची येवजण एकदम अवघड. जरी तर म्हाका आनी तुका सांगलें उठ चल खाटली पोटली बांद आनी खंय वच, भागीवंत जुजेन तें केलें. कित्याक देवाची येवजणीक तो खालती जालो. आज जेन्ना म्हाका आनी तुका देवाची येवजण थावी जाता आमच्या जिवितान, आमी ती पाळटावू. देवाची येवजण केन्नाच पातका वाटेन म्हाका वचची ना. देवाची येवजण सदांच सारके हातेचे वाटेन म्हाका वतली. थोडो तेंप फाटीं न्हू म्हजे लागीं एक संदेशकान उलयताली आनी जें कितें तिणें सांगलें तें आयकून म्हजें काळीज पिजलें. ती म्हणूंक लागली म्हाका, फादर, थोड्या भुरग्यां लागीं देवाची खबर फकत संदेशकारांक वता. जरी तर हांव देवाची खबर म्हज्या भुरग्यां लागीं, थोरणाट्या लागीं, म्हाका रेस्पेतान लेखता तांच्या लागीं करिना जाल्यार कहो म्हजो कुटुंब आमोरीस लेतिसिया कुटुंब जातलो? कहोय म्हज्या कुटुंबान देवाची येवजण म्हाका थावी जातली? तुमच्या भुरग्यां लागीं देवाची खबर करात इश्टानो. तुमच्या भुरग्यांक सगळें दिता आसतना देव दिवंक विसरो नाका. नाजाल्यार पळय
तुज्यो अमोर यादी थोड्यो तुज्या बापायन तुका हातीक धरून मिनीन जेजूच्या फामाक हाडलोलो. तुजे आवयन तुका तेर्साचे मागणे करूंक शिकयल्लें, सांता क्रुसाची कुरू काडूंक शिकयली. हें हांवें आनी तुवें दुसऱ्या आमच्या फुडले पिळगेक दिवंक नाका काय? आनी शेवटा पळयात, बागीवन जुजे एक काळजीदार मनीस. कुडी वाटेन ताणें आपल्या आंकवार मारयेचो आनी आपल्या पुताचो मिनीन जेजूचो सांबाळ केलो. काळजीदार आमी जावंक फावो. आनी म्हाका दुबावूच ना, कोणेय तुमच्या कुटुंबा आड कितेंय केलें, कोणूय तुज्या बायल भुरग्यां पाय माय आड येयलो, तूं ओगो रावचो नाय. तूं एक पुरतो जबाब दितलोय थ्रू वर्ड्स आनी एक्शन्स. ओय, सारक्या वस्तूंनी काळजीदार जावया. कुडी वाटेन आमच्या मोगाच्यांचो सांबाळ करुया, पूण ओतम्या वाटेन तांचो सांबाळ करूंकूय काळजीदार जावया. आनी म्हळ्यार कितें समजुया, म्हजो पूत मिस्टेकीचेर मिस्टेकी कोत्ता. कंप्लेन आयली टिचरीची, कंप्लेन आयली शेजाऱ्याची, कंप्लेन आयली फ्रेंडाची, हांव ताका डिफेंड कोत्ता, हांव समजता हांव काळजीदार म्हूण. पूण जरी तर तुवें ताका आपोवन समजायलेलें, बाबा हें मातशें सारकें ना, हें थाऱ्यार घालूंक जाय, तूं ताच्या ओतम्याचो सांबाळ कोत्तलो आसलोय, तूं ताका करेक्ट कितें आहा तें शिकयतलो आसलोय, जरी तर तो रॉंग केलेले पावटी, हांव म्हणना सोबे माजार ताका लॉजीक घाला म्हूण, पूण तुज्या सोशी येता तेन्ना, एकसुरो आहा तेन्ना पुताक, धुवेक, बापाय, कोणाकूय गोच्यांक, तुज्या फ्रेंडांक करेक्ट करुया इश्टानो. कित्याक फकत कुडी वाटेन दुसऱ्याचो सांबाळ करूंक आमकां आपोवंक ना. क्रिस्तांव मनशांक ओतम्या वाटेन आपयल्ली आहा. आतां चिंतात तुमी, जरी तर हांव म्हज्या मोगाच्यांक करेक्ट करिना, जेन्ना ती वाडटा, पयलेच पावटी मिस्टेक कोत्ता, ती वाडटली समजून कितें रॉंग आहा तें रायट, आनी रायटाचेर फोट मारतली समजोन रॉंग म्हूण. जबाबदारी हांव आनी तुवें न्हू. कित्याक ती वाडटा आसतना कितें सारकें तें आमी तांकां शिकोवंकच ना. हे भाशेन काळजीदार जावया. ohले काळजीदार मनीस आमकां जाय इश्टानो. आज जायते पावटी सोशल मिडियाचेर आनीक खंय टिट्याचेर आनीक खंय आमच्या धर्माच्यो वादऱ्यो जातात. आनी एक पावट हांव थिंगा बसता आनी उगीच रावता. एक पावट हांव ह्या कन्वर्सेशनान भागेली जाता. आनी मागीर कितें घोडी म्हाका धर्माची म्हज्या सारकी खबर ना, घोडी कितें वस्त घडल्या ताची घोडी सारकी माहिती ना, आनीक हांव सोबे माजार घोडी नाका जालेले म्हज्या धर्मा आड उलयता. आज गरज हा बऱ्या जिविताच्या काळजीदार कोरण्यांनी म्हजो धर्म हांवें उंच सांबाळूं. एक प्रश्न सगल्यांक आमकां, एम आय प्राऊड टू बी अ कॅथलीक? एम आय प्राऊड टू बी अ पेरिशनर ऑफ कोलवा? हो जबाब काळजीदारपणान दिवया. बेश्टो वय म्हजो आनी तुजो जावचो न्हू. आनी हो जबाब दिवंक बागीवन जुजेक आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. हो जबाब दिवंक थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपयान ह्या आल्तारार येतल्या जेजू लागीं मागुया. सायबा, बागीवन जुजेच्या शेगुणांनी आमचे कुटुंब आमोरीस लेतित्से कुटुंब करूंक आमचेशी तूं राव. उबी रावया. आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी बागीवन जेजूच्या गुणाचेर लक्ष घालून आपल्या हाताखाल आसलेल्या कुटुंबाची सेवा करूंक आनी आमची कुटुंबां आंबोरीस लेतिसिया कुटुंब जावंक देवाच्या उतरांतल्यान शिकोवन दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपणाक एक कुटुंब आसा म्हूण वळखून
पोजेची सेवा करतना सगल्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी अडचणेक सांपडलेल्या कुटुंबा सवें दया दाखोवन आदार करूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची ख्रिस्ती कुटुंबाच्या वांगड्यांनी बागीबोन जेजूच्या जिविताचेर नियाल करून तांचे गूण आपणावून आपली कुटुंबां मोगाच्या आनंदान भरलोली कुटुंबां करूंक कुर्पा आनी बोल फावो जावंक बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी कोश्टा दुखींक ओचोन्याक आनी वादोड मोडाक सांपडलेल्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपलो तीर बावाट देवाचेर सांबाळूंक आनी तांच्या आकांताच्या वेळार फावो तो आदार आमच्या उदरपणान फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी कोविड-19 हे पिडेक लागून जायत्या कुटुंबांत वेगवेगळे तरेचे प्रश्न आनी आडकोडी उप्रासल्यात. असल्या वेळार असल्या कुटुंबांचें जिवीत देवाच्या हातांत घालतना बागीबोन जेजूच्या गुणांनी भरलेल्या मनशा उद्देशी कोश्टांत आनी पिडेंत सांपडलेल्या कुटुंबा सवें बरेपण दाखोवंक बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी सदपदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मनान आनी खालत्या काळसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. दाना तयारीच्या गडार गीत C25 पेज 39. मोशा भवां बोयननो ये मोशे आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानान आनी पयलीं आमच्या नाकी पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवूं. बापा सर्व देण्याच्या दातारा जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा बागीवंत आंकवार मारयेक जल्मल्लो त्या तुज्या पुताची
बागीवन जुजेन विश्वासीपणी सेवा केली मानान ताचो उगडास काडून ही निर्मोल बलिदान आमी तुका भोंपून दिता आनी ती आमचे भक्तीची आनी विश्वासाची सेवेची खुणा जावं म्हूण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सत्पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागीवन जुजेक मान दितना आमी तुजी स्तुती करता तुका वाकणटाव तुजी किर्ती परगट्टाव ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मारेचो पोती केलोय आनी ह्या विश्वासी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका वेंचलोय जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर मोहिमा वाकणटात तांचे संगती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच सुपवीत तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यान धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी खरोबर आपलीच कुशेन कश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची तेच परी जेवण जातूच ताणें खावस घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची खावस नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकांचे मोगसोने मेलच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco guld porgotuja Sumia Jesu तुझे मावळामी समोर उक्ताव तुझे पुनर्जीवक पडामी प्रगटा तुझ्या येण्याक आमी ओतरेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कितें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुदीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची किरीत भशेन थर्ड वॉर्ड बागदें तापें ह्या सॅक्टरांनी रावतल्यांची
आख्या कोलवाच्या गांवची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरे देवाचे माई संगती तिचो पोती बागेवन सुसे बागेवन धर्मदुता आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सत पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांत आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनांत धरून ताणी शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खोशी सदां सदां संवसारांत आमचो दिसपटो ग्रास आमकां आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां टालडेन पडूंक दिवं नाका पूण वायट सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजपोत चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेली आमकां शांती. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगली सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Christ Prasad Git D6 page 49.
आमचे सर्वे समस्त देवारूपी गोरखलो एकामेकाचो जो सहावे केला तुमचो पेला तुम्ही पोटात दितले कोणी सांगता म्हाका पावली Sove pela dulce pela tubi roda bitle kore santa maka pauli प्रार्थुया सर्वेस्परा कोनवाल्या बापा बागीवून सुसेक आमी मान दिवन हे नोवेन करतना तुवें आमकां हांगासर एकठांयल्याय आनी जिविताच्या उण्यान पसून घट केल्याय ह्या तुज्या कुटुंबाक सद्दां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी बागीवून झुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विस्वाशीपणी पाळून तुझे कृपेचो आदार तांकां दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमचे करी दिनवासनी चड बागडे आनी तापे दिसांनी आयची नवेनाची मांडावळ केल्या फाल्यां चवथो दीस भावार्थ्याचो आत्म उदीक बळो घेवंक आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक आमचे शिंराव जेजू बाळका जेजूक आमी आमचे शिंराव आनी आमचो बाबार्थ वाडोय फाल्यांचो दीस आमकां सेकेंड बर्ड एशोत मोळ आनी उद्या फाल्यां ही मांडावळ करतली आनी आमचो फादर एडसन फर्नांडीस फाल्यांच्या दिसा आमकां देवाचो दर्पण घडोवन घेतलो सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा
प्रीतीच्या बाप्पा जेजूच्या पवित्र नांवां आमी मान दितना आनी त्या नांवान तुवें आमची सवण केलें देखून आमी तुका देर वाचता ह्या जिवितान त्याची गोडसाण चाकून दादोशी जावूं आनी स्वर्गार तुज्या आमच्या बापा घरा ताणें बसलेल्या संतोषाची सोपून बोटी चडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार सदां आमचे सोबे आसूं सोगोट गावया बाडूक जेजू गिताचो अंक H2 So